Like, subscribe and get notified. The Birch fire tragedy, in which 25 people were killed, became a tragedy since question 2A and question 3A, B, C, listed for January 13th and 14th respectively, were postponed to Friday by the Chief Minister. A further tragedy was that BJP Kalangut MLA, who had tabled a calling attention motion on the Birch fire tragedy, remained absent during the appropriate time when the motion was to be called, and entered the House smiling after the time had passed, thus angering the opposition. 49-2, I would like to postpone the reply of the Star LAQ number 3 on Friday. Yeah, 3. 3 A, B, C, तीनवी. जर फ्रायडे येतले न्ही त्या फ्रायडे कितें जावपाचें बी आहा कित्याक सगळे फ्रायडेकूच वता अशें या सेशनाक परवा येतलो प्रश्न हांव जाणा आय नो द रूल 49-2 allows to postpone and it becomes next day first question जाला कितें why I am particularly asking is फ्रायडे म्हजो क्वेश्चन 2 नंबराचेर आहा ऑलरेडी काल युरीचो क्वेश्चन फ्रायडे गेला आज आनी एक गेला म्हणजे आमी दोनाचे 4 नंबर जालो तो गेलो म्हजो चिंतक मांडपाक मुखार पॉइंट ऑफ ऑर्डर आता बाब मायकल लोबो आता भितर सरला एक कर्तव्य जाता तुमचें की एक असलो सिरियस इश्यू ताणें बरो ताका पयलीं अभिनंदन करूंक जाय ताणें की ताणें एक बरो इश्यू कॉलिंग अटेन्शन मोशन म्हणून हाडलें आनी ताका बर्च जी ट्रेजेडी जाली थंय ताणें कामूय केल्लें थंय ताणें पळयल्या लोक कशे उलपून मेले ते ताजे खातीर ताणें कॉलिंग अटेन्शन हाडलें पूण ताजें हांव अभिनंदन करतां पूण तो असो लेट येता आनी सुशेगाद बरो हांसत भितर सरता ताजेर म्हाका दिसता तुमी एक कितें तरी सांगूंक जाय we have to be serious because एक मिनिट पार्लियामेंटरी प्रोसिजर डिसाइड जाल्ले ना अशें एक सदस्य उलयता न्ही एक ताका उलोवनी पयली तुझा मांडूंक जाय ना तो जर लेट जालो मांडूंक आसा बाकीचे पावता म्हळ्यार एसीन ते डिसाइड जाल्ले आता म्हणूंक मेळना ना स्पीकर सर कायदो तसो तोडूंक मेळना पूण स्पीकरान वॉर्न करूंक जाय की फुडें अशें जावंक जायना म्हणून henceforth अशा ना सेकंड अशें आहा की हाजे खातीरच बिझनेस एडवायझरी कमिटीन आमी डिमांड करतात की हांकां उगीच ती कॉलिंग अटेन्शन आमी नाका मुखेलमंत्र्याच्या कानान उलोवचें म्हणून हें हांव सदां सांगता कित्याक ते आनी मूव करतात आनी मुखेलमंत्री कितें म्हणटा तुमी बरें ह्या तरावाचें उलोवपाचें आसा आतां हे तशी मेळना तशी ऑपॉर्च्युनिटी मेळना मुखेल बाबा हे सारकें मागीर नुस्त्या बाजार करचो न्ही आमी ह्या तरावाचें उलोवपाचें ना